That's good news for 65-year-old Kanchana Naik of Kolwale, whose house collapsed due to heavy rains. After her plight was highlighted by In Goa 24/7 News, Minister Nilkan Halankar and Donald Fernandez of Street Providence NGO visited her today, assuring the construction of a new home. A grateful Kanchana Naik expressed her heartfelt thanks to the news channel and reporter Sai Prasad Kumre for their intervention. गेल्या वर्षा पडले, ओनू पडले, कोणी पंचायतीन बीन कोणी घेवंक ना खबर. आणि आता ओनू पडल्या उपरांत मागीर बंटी येयलो, साई प्रसाद तेचें नांव, तेन्ना आणि तेणीन हे सगळे हे केला. आणि मागीर आता हे आयज खूब जाण येयल्ले, MLA बी येयलो, ते येयले आणि ती लेडीज येयली, सगळी जाणां येवन आयज म्हाका बांदून दिता म्हण सांगलें. आणि आयज हांव खूश आहा, बांदून दिता म्हणून तितले पुरो म्हाका. सायज तुका खूब बरें दिसता. थँक्यू. म्हाका इतले बरें दिसले. तेन्ना म्हाका बरें हें ना जाल्यार हांव त्रास काडटाली. पावस येयलो, वारें येयले जाल्यार हांव झेम पडनासली रातची म्हाका सगळी रात. तेन्ना आयज म्हाका बरें दिसलें. हांव रितेश वारकणकर, पंच मेंबर. तुमकां खबर आहा फाटल्या दिसांनी ह्यो घराचो इश्यू जाल्लो, मामीचें घर मोडलां म्हणून आनी इश्यू केल्लो. तेन्ना इन गोवाचो साई प्रसाद हेणी हो इश्यू हायलायट केल्लो. बरें दिसता की ह्यो इश्यू जेन्ना कन्सर्न डिपार्टमेंटाच्या काना मेरेन पावलो, तेन्ना कोपऱ्यांनी पावलो, तेन्ना आयज खंय तरी कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे मनीस हांगा येयल्ले खंय आनी आयज ते इन्स्पेक्शन करून खंय घर आपूण बांदून दिता म्हणून सांगला. बरें दिसता की एक पंच मेंबर नात्यान न्हू, एक तेचो चेडो कसो हांवें हो इश्यू तापयल्लो आनी इश्यू केल्लो. तेन्ना बरें दिसता की आमचे हे मिडिया, सोशल मिडिया भाव आमचे आनी ते मिडिया टोटल जे कोण येयल्ले तेंच्यांनी हायलायट केल्ले त्या प्रमाणे आयज कन्सर्न डिपार्टमेंटान सांगला बेगीतले बेगीन तेजें घर बांदून दिता. आमी म्हणटा आयज तुमी येयले खरें, पूण तेजें बेगीतले बेगीन घर बांदून दिवचें अशें करता. आनी जे सोशल मिडियान हे सपोर्ट केला त्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. म्हाजो क्लोज पयलीं पासून ते कितें आसलें ते पयलीं पासूनच तिजो घोव एक सादो पायलट आसलो आनी मोटरसायकल पायलट, आनी तो तितून तेंचे संवसार चलयतालो. पयलीं एकदां सकयल पडलें तेन्ना आमी तांकां रिपेर करून दिल्लें. गेले फावटी थोडो पांक पडलो आनी ती कितें जालें म्हणून परत ती माती जी आसली तितून पाणी भरोन आनी स्टोर जावन परत आहा तें रिपेर जालें. आतां जेन्ना पावसान जालें तेन्ना लक्षान येलें तेन्ना तेणी म्हाजे कडेन 2-3 येवन गेल्लीच ती आनी कितें करता म्हणजे आमचें कितें आसलें की गव्हर्मेंटाचे जास्त पयशे घेवन ते बरें बांदून दिवचे तिका म्हणून ते मातशे पयशे दिवपाक डिले जाले. आतां आमचो फ्रेंड आमचे स्ट्रीट प्रोविडन्स डोनाल्ड हो फाटीं मी 1 म्हयनो 15 दीस पयलीं आमी एक फंक्शन केल्लें. ते ऑल ओवर GMC म्हणून म्हापशा आजुला हॉस्पिटलान म्हणून ऑल ओवर गोवा सोशल वर्क करता. आनी ते सोशल वर्क जेवणां दिवपाचें एक सिंगल कोणी आसलो तांकां हें ना, तांकां ते जेवणां दिवपाचें करता. आनी स्पेशली तेंच्यांनी ओल्ड एजाक आनी निडी लोकांक जो सपोर्ट तेंच्यांनी सायकोलॉजी म्हणजे मानसिकता जावंक जायना म्हणून ते तेंचो सपोर्ट आहा. हो पयलीं हांव तेंचे देवा कडेन म्हाका तेंचो NGO असो बरो चलोवचो म्हणून. आनी जेन्ना रोखडेंच जेन्ना म्हाका अशें इन गोवान हाडलें तेन्ना तेणें म्हाका कॉन्टेक्ट केलो. आनी सगळें गरज आहा बांदपाची. सम ऑफ द रिजन ते मातशें डिले जातलें, पूण आतां ते फुडें येयल्या उपरांत हांवें करुया म्हणून आनी आमी सांगलें की जाता ते बेगीन ह्या 10 दिसां भितर 15 दिसां भितर आमी ते रेडी करतले. आमी लोकल कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर घेवन आनी तिका सुशेगाद रावपाची जबाबदारी. सो कोलवळे पंचायती कडसून कित्याक मदत मेळना? ती म्हणटाली की कोलवळे पंचायती कडेन आपल्याक कांयच मदत मेळना, तलाटी येतालो रिपोर्ट करतालो वयतालो 2 वर्सां. ते हांव उलयना कित्याक पंचायतीचें, कित्याक हांव चडसो पंचायतीचें इनवॉल्व जायना. तांकां फ्री हँड ज्यो थिवीन पंचायती आहा त्यो म्हाज्या अंडरूय थोड्यो आहा, दुसऱ्या आनी आहा, पूण हांव डायरेक्शन मॅक्झिमम जेन्ना तो कोलवळ पंचायत हांव जेन्ना 1986 मेंबर म्हणून निवडून येयला आनी 2007 हांव आमदार जाला म्हणून गेला. जवळ जवळ 5 टर्म आसलो हांव प्रत्येक घर जाणा आनी म्हाजे कडेन जाता ते हांव सदांच केलां. म्हाजे कडेन येता तेन्ना हांव तांकां करतातूच. आनी तिका हांव ती संपर्कान म्हाजे कडेन आसली. इन्सिडंटली ते पयलींचे पारे आनी आतां ही मात ती फुसफुशीत जाल्या उमळ येयल्या उपरांत थोडो भाग परतूय तिजो हे जावं लागलो म्हणून तो आतां कितें जालें की सगळें मोडलां आनी ते बाकीचे आमी सगळें करून दितले. जशें आतां स्ट्रीट प्रोविडन्स डोनाल्डान सांगलां तशें करून दितले. ते कॉन्ट्रॅक्टरूय हांव बऱ्या पैकी म्हणजे फास्ट करून दिवपी ताका आपयतालो बऱ्या पैकी आशिल्लो म्हणजे फास्ट जाता ते बेगीन. सद्याक सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान अटल आश्रय स्कीम काडली कसली घरां सारकें
खबर आहा तुमकां? अटल आसरा स्कीम लॉन्च केली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. आतां अटल आसरा आमकां तर NGO जावं आमची ट्यूबलायट ओपन जाली, सोशल वेलफेअरची ट्यूबलायट ओपन जावंक जायना, तांकां कोणाक धाडूंक जायना. जेन्ना सरकार CM सांगता सरकार तुमच्या दारार हे आतां कितें तो स्कीम आहा न्हू सेम रिलीफ फंड. No, CM Atal Asra. Yeah, but the second also is there. Up to 3 lakh rupees to build poor people's home. Yes. Now, this lady is going to go running around, or government should come there. Social welfare department should come here, na? Definitely. I don't have anything against him. I don't have anything against social welfare minister. I don't have anything against nobody. The scheme which is announced with big advertisement, this is the project. Social welfare director Ajit Pansarkar should send his person here and do her paperwork within the shortest span of time and get this house ready. We will do. We will do many houses, no problem. But when you have announced the scheme under social welfare, sir, तुम्ही ते सांगपाचे मिनिस्टराक बाबा हो स्कीम हा न्हू दी न्हू तिका. Yes. आनी असले कितले घरां हा न्हू आनी कोणाची घरां तर पडली न्हू. Yes, sir. सो आमी आयज हांगा सांगूंक सोदता मॅसेज की जे सरकाराची स्किमी आहा न्हू ते तुमच्या डिपार्टमेंटातले आसा ते क्विकली ट्रान्सलेट जावंक जाय. ते क्विकली गोरिबाक पावंक जाय. आतां सगळे जाग्यार तुमी गोरिबाक लॉज सांगता काय रूल सांगता काय रेग्युलेशन सांगता ते कशें जातलें. सो आतां चडशे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट वुमन एंड चायल्ड स्कीम आसता. आतां लोक बगर ट्रीप मारीत रावता, लोक बगर एप्लिकेशन भरीत रावता, लोक बगर वयर सकयल वयता. ते सरकार आतां आमी तर भायर सरले काय आमचे पयलीं तर आनी कोण खंयचे NGO काय कोण एक्टिविस्ट येयले आनी पळोवन गेले. ते सरकाराचे मनीस भायर कित्याक सरोंक जायना ग्रावंड विजीट करपाक एक रिपोर्ट मारपाक. हे आतां मनीस न्हू हे आतां कोण ते कोणें आसूं मुणकार आसूं काय कोणें आसूं ते गोंयकार ते. सो तांकां तर सरकाराचे हेल्प मेळना जाल्यार कितें फायदो स्किमी अनावंस करून. फक्त स्किमी पेपराचेर इनॉग्रेशनूच आमी करता स्किमीचेर. ते स्किमी आमकां तांकां गरीब लोकांक सोड आमकां तरी दिया न्हू ते आमकांय पावना तुमी. आतां लास्ट मंथ आमी ते पेपरार आयकता आदलो सोशल वेलफेअरचो सेक्रेटरी त्याने खूद घराचें कितें काम केलें आनी एका म्हयन्यान ताणें पेपर वर्क केलें आनी बांगलें. ओके जेन्ना तो सेक्रेटरी आसलो हांवूय ताका मेळपाक गेलें ताणें आमचें काम करूंक ना तेन्ना 3 वर्सां पयलीं काय 2.5 years पयलीं काम करूंक ना. आतां एक फायल आतां सोशल वेलफेअर आहा ताका 4 म्हयने लागले एप्रुवल हाडपाक. आनी तो आदलो सोशल वेलफेअर सेक्रेटरी कोण आहा तेजे घराची फायल एका म्हयन्यान अप्रूव कशें जालें. म्हणजे इतले जे ऑफिसर हांगा गोंयांत येतात हांव म्हणना की सगळे वायट पूण सगळे हांगा कित्याक रावता रिटर्न वता मग तुमच्या गांवांत. जेन्ना गोंयकार ऑफिसर भायर वयता ते रिटर्न ते थिंगा रावना न्हू ते पत्ते येता न्हू. सरकार हेजेर स्टँड घेवंक जाय बाबा तुमी तर गोंयकाराचें कामां करिना आनी ते भायल्याचें कामां म्हणजे मिनिस्टर सरकार ब्युरोक्रेसी सगळे वांगडाच आहा. म्हणजे तुका आतां कांय ना तूं राव उगी बोट चोक आनी बस उगी. तो अहें जावंक जायना फक्त ट्रू MLA काय तुका जाय तशें तुका तर जाय तेन्ना तुमी येवपाचें हांगा न्हू पळोवपाक. आतां असली एक 10-12 घरां आहा गो 10-12 म्हाज्या हिसपान 10 घरां आहा. फाल्यां परवा आमी सांगया मंत्री वांगडा तेजें एक घर आहा. अटल आसरा तुमी लॉन्च केलें कित्याक? अटल आसरा लॉन्च केलें ते केन्ना तुमी इम्प्लिमेंट करतले 2 म्हयने उपरांत 2 वर्सां उपरांत. म्हणजे पेपराचेर सायटीचेर सगळे स्किमी दाखयता तुमी. रियलिटी कितें आहा ग्रावंड लेवलाचेर ती जाय ती गोंयची बाय ती एकटीच आहा. कित्याक भुरगीं तेका पळयतलो मिनिस्टर MLA कोण पळयतलो तेका सरकार कित्याक खातो. सो अहें जावंक जायना न्हू की फक्त जे पेपराचेर आहा ते पेपराचेरच उरले जे तुमी अनावंस करता थिंगाच उरले ते इम्प्लिमेंट जावंक जाय न्हू. ते सोशल वेलफेअर शूड हॅव कम हियर मेट द लेडी फाउंड अ सोल्युशन टू गिव एटलिस्ट 10 rupees कितें तरी दी न्हू. अहें ना की NGO येतले मिनिस्टर येतले MLA येतले ते बांदतले डिपार्टमेंट कित्याक खाता. आतां तुमचे कडेन 560 crore बजेट आहा ट्रायबला कडेन आनी एक आसतले आनी वुमनाचे ते तिगूय डिपार्टमेंट धरून 2000 crore आहा. 2000 crore बजेट आहा ते कोणाक येयल्ले गेले फावटी ते म्हणटा आमकां ते लाडली लक्ष्मी मेळना जे मेळना. आतां पयशे वयता खंय. आतां आमचेच सांगता 4 म्हयने जाले एक फायल सायन मारपाक 4 म्हयने लागता सोशल वेलफेअर. ते 4 म्हयने खातीर आमी आतां 50-60 जाणांक घेवंक ना. ते गोंयकार आतां आमी कितें करूं. सो एडमिनिस्ट्रेशन शूड अंडरस्टँड दॅट इफ द स्किम्स आर गिवन it has to go to the ground. It should not be only politicians or
people controlling the government should get the benefit. Negligence parts of department. Absolutely, the bureaucracy should run the system, not the ministers. No, why should everything go to the ministers? Bureaucracy should be on the ground. Each and every department is having excess staff, doing nothing. Still, they are saying there is shortage of staff. This cannot be permanently. People will get up one day. We are already fighting with them last 2 years. How many more years will go on fighting? So we request the administration, don't be lethargic. You should get up from your seat and come to the ground. Don't wait for NGOs and other activists to come and make noise. When they make noise, you say why they are making noise. Then you come and do the. These houses fallen down 5 days. Kitne days fallen? More than 5. 5 days. Social welfare has come On third. Huh? On third. So 6 days. Social welfare has not come here to see. This is under Atal Asra. Kitne tori di no? Why should she come to your office and ask? You should come to the poor people. सरकार तुमच्या दारार. So आता एज अ थ्रू तुमच्या तर्फे मदत जाता फ्रॉम एनजीओ टाइप. आता ह्याच्या कामाक केन्ना सुरुवात जातली, केन्नाच्यान स्टार्ट जातले आणि कशा तरेन बांधले वयतले की नाही? So see, आम्ही आता कितें करतले, नीलकंठ सर हांव त्याच्या वांगडा आम्ही कोऑर्डिनेट करतले. आनी जे पर्यंत तेका मनीस धाडून, तेका लेबर धाडूंक जाय. आमी तिकाच्यान येवन फिजिकली बांदूंक शकना. सो आमी पयशे रेज करून तेका कितें दिवंक शकता, कॉस्ट रिपेर करता म्हणजे कॉस्ट. सो हय कोण जितल्यान हांवें खूब मेसेजी पळयल्या पोस्टाचेर, मिनिस्टर काम करिना अशें ते कितल्यान मेसेजी घातला न्हू. तुका तर 1 बॅग सिमेंट ते 2 बॅग 10 फातरां दिवंक शकता न्हू, जाल्यार तुमी कॉन्ट्रिब्यूट करा. कॉमेंट मारून न्हू कांयच जावपाचें ना. कित्याक आमकांय खबर आहा एडमिनिस्ट्रेशन काम करिना, आमकांय खबर आहा गरीब लोक आहा. बेश्टे कॉमेंट मारून न्हू कोणाचो फायदो जावपाचो ना. सो लेट अस वर्क टू पॉझिटिव्ह. लोकांचो कितें बेनिफीट जावं न्ही. ओके, मिनिस्टर इज स्लो, गव्हर्मेंट इज स्लो, ओके, बट लेट अस एज ह्युमन बीइंग, लेट अस एज सिटीजन, let us as concerned Goans come forward and donate something so that we can build this home. And not only this home, whichever homes are falling down, we are ready to follow. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर सध्या पावलेलो आसा. आज परत एकदा पावला मी कोलवाळे कोणी वाडो हांगसर. कोलवाळे कोणी वाडो हांगसर येवपाचे कारण म्हणजे काही दिसा पयलीं म्हटल्यार 3 तारखेच्या दिसा भरमसाट जेन्ना जोरदार पावस पडलेलो, त्या पावसान जी कंचना नाईक जी आसा ही हांगसर कोलवाळे कोणी वाडो हांगसर रावता. थेट माझ्या फाटल्यान जर तुम्ही पळोवंक शकता की हांगसर तिचे एक ओल्ड पोन्ने घर आसा आणि कितलीशीच वर्सां जाली ती ह्या घरान रावता. पण अशें जाल्लें की लास्ट इयर म्हणजे पोरू जेन्ना वादळ आणि पावस पडलेलो तेन्ना तिचे जे घर आसा हे कोसळून पडले. कितें तिचे घर जे आसा हे मातयेचे घर असले. त्याच्या उपरांत ओणूच्या दिसा आम्ही पळयलं ह्या वर्सा जेन्ना 3 तारखेक परत एकदा भरपूरसो पावस पडलो तेन्ना परत एकदा तिचे जो बाकीचो जो काही भाग जो आसलो घराचो तो सगळो मोडून पडलेलो. त्याच्या उपरांत आम्ही जेन्ना तिका येवन मेवले हांगसर आनी तिचे कडल्यान जाणून घेतले सगळं तिचे दुःख जे आसा पळय ते आम्ही आयकून घेतले. त्याच्या उपरांत तिने आमकां सांगले की लास्ट इयर आमदार येयलो, तिका सांगले की आपण हेल्प करता, मदत करता, पण तिका मदत जावंक ना. त्याच्या उपरांत पंचायती तर्फे सगळे पंच सरपंच येयले, तलाठी येयलो, रिपोर्ट करून गेलो. त्यांच्यानी सांगले की आम्ही रिपोर्ट हो फुडें पावयता आणि कितें तरी तुका मदत जातली म्हणून. पण मदत तिका पोरूय जावंक ना आनी ओनूय जावंक ना. जेन्ना आम्ही हो इश्यू आमच्या इन गोवा चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना आम्ही हायलायट करून दाखयलो, आज हेचो बरो इम्पॅक्ट पडलेलो आमकां दिसना की येयलेलो आसा. तो इम्पॅक्ट म्हणजे आमदार नीलकंठ हळर्णकर हे स्वतः हांगसर पावले. त्याच प्रमाणे स्ट्रीट प्रोव्हिडंट जे आसात पळय, डोनाल्ड फेर्नांदीस, एनजीओ, त्यांचे बाकीचे जे मनीस आसात त्यांचे वांगडी काम करपी ते हांगसर पावले आणि त्यांच्यानी एक आश्वासन दिले. फक्त आश्वासनच न्हू, त्यांच्यानी सांगले 100% आम्ही तुमचे घर जे आसा हे तुमकां बांदून दिता म्हणून सांगलेले आसा. आणि आता ती कंचना नायक जी आसा ती सारखी खुश आसा की 2 वर्सां जे तिचे घर जे पडीक असले अखेरेक तिचे घर जे आसा हे आता बांदून तिका पहिली भशेन आता मेळटले. आता पुराय कितें आसा पळय ती आमी कंचना नायक जी आसा तिच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की तुझे जे घर पडीक असले आज अखेरेक ते बांदून तुका मेळटा, तुका कशें दिसता पळय हे पुराय कितें आसा पळय आमी त्या जी बाई आसा, बायल आमच्या वांगडा आसा जी कंचना नायक ह्या घराची जी ओनर, आमी तिच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेजेर प्रयत्न करूया. अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राहा तुम्ही इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कोलवाळेच्यान.